आता पावस पडटा न्ही, पावसा पयलीं 6 म्हयने जाले त्या खड्ड्याक, कसो खड्डो आसा तो पावसा पयलीं 6 म्हयने. मिनिस्टराच्यो गाडी आसतात ते फोकस आसतात, बाकीचे जे कॉमन मॅन आसता किंवा जो बारीक मनीस आसता तेंचे गांवान बिवान जे धाकटे धाकटे रोड्स आसतात ते तशेंच वर्सान वर्सां उरतात, तांकां कोण लक्षच घालिना. करता आनी हें जाता. सो आतां आमी कालच्यान कॉन्क्रिटाचें हें घालपाचें स्टार्ट केलां बैलपरा पासून, कळ्ळें तुका. एक एक 2-4 दिसांत तुमी म्हणटा तशें हें जातलें, फक्त ओकळ आसूंक जाय, म्हणजे अशें बरें अशें ड्राय आसूंक जाय आनी मागीर आमी ते हेचे डांबराचे काडटले. सद्या 8 दिवसाचो टायम तेंच्यांनी आमचे कडेन मागला आनी 8 दिवसाच्या आत आमी सगळें क्लियर करता म्हणून सांगलेलें आसा. जर 8 दिसान ना केलें जाल्यार फुडली स्टेप आमी घेतले. निवेदन दिलां आनी तेणें आमकां प्रॉमीस केलां की 8 दिसां भितर ते सगळे ते खड्डे जितले खड्डे आसा ते खड्डे आमी सगळे वेवस्थीत सगळे बुजयतले आनी रस्तो जो आसा हो सारको गाडी चलोवपाक लोकांक चलपाक असो सुरक्षीत रस्तो करतले अशें तेमी येईन आयज हांगा सांगिल्लें आसा. तशेंच मडगांव पावर हावस ते केपें रस्त्या मेरेन रस्त्याक फोंडकुलां पडल्यांत, ती सारकी करची म्हूण रुमडामळाच्या लोकांनी रावणफोंड पुला कडेन रस्तो बंद केलो. आयज आमी हो रस्तो आडोवपाचो कारण त्याच खातीर की तांकां जे न्हिदल्या पळय सगळे तांकां उठोवपाक. हांगा आमचो थळावीक आमदार आसा आमचो दिगंबर कामत, सो इतली वर्सां जाली तो निवडून येता, लोक मानताय ताका, पण सगळ्यांक तो जॉब दिता, बरें आसा, सगळ्यांक लोकांक पावता, पण हो रस्तो कित्याक लोकांक सारको करना? कित्याक बॉर्डरीचेर पडटा, पंचायत आनी मुन्सिपालिटी बॉर्डर पडटा म्हणून आमकां लोकांक सफर जावपा खातीर लोक सकाळ फुडें कामाक वता, कोण भुरगीं इस्कोलाक वता. तो काल एसेंब्लीन जॉबा बद्दल उलयलो, स्टेबलायजेशन जॉब फिक्स करपा खातीर, हॉस्पिटलाच्या बद्दल उलयलो, ट्युरिजमाचेर उलयलो. हॉस्पिटलान खंय एक एग्जाम्पल दिलें, हॉस्पिटलान खंय एक बेडीर खंय दोग जाणां न्हिदता, आयज 2 जाणां न्हिदपाची परिस्थिती कारण हो रस्तोच. कोण एक्सिडंट जावन हॉस्पिटलान वता म्हणल्यार हॉस्पिटलान कॅपेसिटी ना, हो रस्तो तरी सारको करा न्ही तुमी. सो आयज हांव सांगपाक जाता ह्या डिपार्टमेंटाचेर सामकें दुर्लक्ष आसा. सो हो रस्तो म्हाज्या हिसपान जर थोड्या दिसां भितर तर कंप्लीट करना न्ही जाल्यार हो रस्तो आमी कंप्लीट जो नॅशनल हायवे म्हणटा न्ही कंप्लीट बंद करतले. ताका 1 विकाचो तरी टायम दिल्लो बरो जाता, कित्याक आतां हॉट मिक्सिंग जावपा ना, कोल्ड मिक्स तरी घालपाक शकता, ना जाल्यार तरी तो कॉन्क्रीट घालून तेंच्यांनी सोल्युशन काडपाक टेम्पररी. मागीर जेन्ना पावस सोंपलो आफ्टर मॉन्सून म्हाज्या हिसपान फूल हॉट मिक्सिंग करपाचो तेंच्यांनी. वर्सान वर्स ते फक्त पॉट होल्स भरता, तो पॉट होल्स कितें जाता भरल्या कारणान ते वता. Bureau report, Prudent.